झाले वन दूर राहा पत्रकारांक म्हजो नमस्कार. आणि आयज श्रावणांतलो सगळ्यांत शेवटचो सोमवार आनी ते दामबाबाक वंदन करता. आणि आयज सगळ्यांचे शिवलिंगाचे सगळ्यांचे अभिषेक आणि त्याच बरोबर पुजा अर्चना चालू आसा. आणि त्याच ह्या शुभ मुहूर्ताचेर आमचे सुदेश भिसे कुंकळे मतदारसंघातले जनरल सेक्रेटरी आयज हो अध्यक्षाच्या साक्षीन आयज आमी हो आरती संग्रह प्रकाशीत करता. हांव ताका मुद्दमून ह्या उपक्रमाक लागून ताजें अभिनंदन करता आनी ताका शुभेच्छा दिता. आनी ताका म्हळ्यार खरें म्हळ्यार डबल अभिनंदन. अखील गोंयचें गोवा कालचें फिल्म फेस्टिवल जालें कोंकणी आनी मराठी. तातूंत भितर ताजो सिनेमा आशिल्लो जुजे, त्या सिनेमाक प्रायज मेळ्ळा. आनी त्याच बरोबर तातूंतले ज्या भुमिका आसा त्या भुमिकेक ताका सपोर्टींग एक्टराचें इनाम फावो जालें. त्या खातीर ताजें अभिनंदन. ह्या निमित्तान हांव गोंयच्या सगळ्या समेस्त गोंयकारांचें हांव चतुर्थीच्या निमतान हार्दीक अभिनंदन करतां. आनी हो असो एक सण आसा, ही अशी परब आसा ज्या परबेक सगळे आतुरतेन वाट पळयतात. ल्हान भुरग्यांक तर सामकें, ल्हान भुरग्यांचो जर सगळ्यांत मित्र किंवा ताजो जर सगळ्यांत आवडतो किंवा ताजो सगळ्यांक म्हणजे रायट फ्रॉम द श्री गणेशा म्हणटा चित्रकलेच्या पासून हाजो पर्यंत मनांतलो असो जर इश्ट देव जर कोण जर म्हणत जाल्यार तो गणपती बाप्पा. आनी बाप्पाच्या आगमनाचे तयारी जितली आमी ओडीन रावल्ले असतात त्याही डबलीन भुरगे रावल्ले असतात. आनी भुरग्यांक ह्या सगळ्यांक ह्या आरतीचें बी अप्रूप आसा, कौतूक आसा. आरत्यो ह्यो इतक्यो भक्तिभावान तल्लीन आनी मग्न जावन आमचे सगळे गांवगिऱ्या वाठारांनी पासून सगळे कडेन करता. तातूंत भितर घुमट आरती आसतले, वेगवेगळे प्रयोग केल्ले आसतले. आनी त्याच बरोबर त्यो आरत्यो म्हणप आसता. त्यो आरत्यो तातूंत जो भाव आसा तो भाव आसतनाय भितर केन्ना केन्ना शब्दांकन बीन केन्ना केन्ना चुकता. त्या ल्हान भुरग्यांक किंवा ते मदले कोणाक तांकां सगळ्यांक आरत्यो बऱ्यो वेवस्थीत म्हणपा खातीर भारतीय जनता युवा मोर्चान 1999 जेन्ना आमी आशिल्ले त्या वेळाचे पासून एक आरत्याची पुस्तिका छापून सगळ्यांचे घरान पावोवप एक उपक्रम सुरू केल्लो. आतां पर्यंत तो सगळे कडेन दिसाळे आसूं किंवा आनी कितें आसूं सगळे कडेन तो भरपूर घराघरांनी पावला. ताजोच भाग म्हणल्यार कितें, तातूंत भितर नवीन ज्यो खंयच्यो आरती आसल्यो त्यो आरती, पण पारंपारीक आरत्यो वेवस्थीतपणे शब्दबद्ध करून तांकां त्या शब्दाक म्हणजे ते चुकची न्ही केन्ना केन्ना शब्दाचो केन्ना केन्नाय हें जाता. म्हणून ते आरती संग्रहाची एक संकल्पना तकलेन आयिल्ली आनी त्यो आरत्यो मुखदूच जावच्यो म्हणून ताजो प्रयास आशिल्लो. हांव सगळ्यांक आरतीचे संग्रह जे कोण काडटात तांचे खरेंच अभिनंदन करता. एक सांस्कृतीक आनी एक सनातनी हातूंत भितर ही स्तुती देवाची हे पुस्तक रुपान प्रकाशीत करून घरा कडेन पावोवप हें तांच्यांनी एक समाजकार्य दवरिल्लें आसा. त्या बद्दल ताचे गणपती देवाचे आशिर्वाद ताचेर आसतलेच आनी त्या बद्दल कांय दुबाव ना. आनीकय बारकी समाज सेवा करीत आसता, पक्षाचें काम करीत आसतनाय भितर हो एक उपक्रम ताच्या हातीन घेतल्या बद्दल ताचें कौतूक. आनी परत एकदां सगळ्या समेस्त गोंयकारांक ह्या चवथीच्यो उर्वरीत परब्यो. ही चवथ सगळ्यांक बरी सुख समाधानाची, समृद्धीची, भरभराटीची आनी त्याच बरोबर आनंदाची वतली हाती मात्र शंका ना. आनी अशें प्रफुल्लीत अशें वातावरणान आमी सगळे चवथ फुलोवया, चवथ मनोवया. आनी गणपतीची आमी जी आतुरतेने वाट पळयता तो 8 दिसांचेर येवन पाविल्ली आसा. आनी सगळ्यांक त्या चवथीच्या आनंदान भितर हो आरती संग्रह निश्चितच लाभदायक जातलो ही म्हजी इच्छा. पत्रकार संघ जे प्रिंट मिडिया आसा आनी आमचे सगळे मिडिया आसा तांकां हांव येवकार दिता. आज जो आमचो आरती संग्रह प्रकाशन सोहळ्याक आज आमचे मदीं आसात आमचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष श्री दामू नायक भाई,
तशेंच आमचे कुंकळी मतदारसंघाचे आमचे जनरल सेक्रेटरी सुदेश भिसे सर. आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा आज आमी चवथीच्या वातावरणांत आसात. जशी गोकुळाष्टमी जाली तेन्ना सावन 12 दीस उरतात चवथीक आनी एक वातावरण तयार जाता. आज आमी बाजारात गेल्यार एक प्रफुल्लीत वातावरण अशी तयार जाल्लें आसा चवथीच्या कारणान. जी तयारी जाता चवथीची एक मन प्रफुल्लीत जाता आनी एक हो एक सण असो आसा की पुराय गोंय हें व्हडा भावार्थान आनी भक्तीन हो साजरो करतात. हो एकूच सण असो आसा जो आमकां देव आमी घरा कडेन हाडटात, पुजयतात आनी ल्हानांतल्यान व्हडा पर्यंत आमी बरे भशेन तेजी भक्ती भावेन आमी पूजा करतात तेजी. आतां जसो हेजो उत्सव आहा आमचे चवथीचो तेजो ऋणानुबंध असो आसा आरत्या कडेन. जसो आमी आरती म्हणल्यो प्रत्येक जाण आरती गुणगुणत आसता. एक कळनाशिल्लो पसून एक आरती गुणगुणत आसता. एक घुमट आरती म्हणल्यार गोंयकाराचे एक तेजे प्रामुख्यान तेजी आयडेंटिटी जाल्ली आसा. आरती हें गोंयकाराचे सामकें प्रामुख्यान हांव म्हणटा आयडेंटिटीच ती. म्हणून आज बाप्पाच्या कृपेन आमचे मदीं आमचे सुदेश भाई जे आसात तेंच्यांनी तुमचे खातीर भक्त मंडळी खातीर एक मांद्याळी अशी मांडिल्ली आसा आरती पुस्तकांतल्यान. जेणे करून आमची जी भक्ती आसा प्रत्येकाच्या घरान पावतली. जे कुंकळी मंडळ आसा आमचें ती जी भक्ती आसा बाप्पाची भक्ती आसा प्रत्येक घरा कडेन पावतली. आनी आमी आज गोंय प्रदेश आमचे अध्यक्ष माननीय आमचे दामूबाई तेंच्या हातींतल्यान हे आरती संग्रहाची जी मांद्याळी आसा ती तुमच्या मुखार प्रकाशीत करतले. आयचे ह्या आरती संग्रह प्रकाशनात आमचे गोंय राज्याचे प्रदेश अध्यक्ष दामूजी नायक तशेंच आमचे मंडळाचे कुंकळी मंडळाचे अध्यक्ष कुणाल फलकार आनी तुमी हांगा आयिल्ले सगळे पत्रकार भाव. आज ह्या प्रकाशनाच्या निमतान चवथ जी आज आनी एक 8 दिसाचेर पाविल्ली आसा. ह्या चवथीची तयारी अशी म्हणजे कितें जाता की गांवांनी आमचो जो मतदारसंघ आसा कुंकळी मतदारसंघ तो चड भाग गांवांत येता. म्हणजे 5 पंचायती येतात आनी एक म्युन्सिपालिटी. सो 5 पंचायतींनी आतां सगळ्यो आरत्यो मोबायलार येताच. हांगा मेळटा तुका कितें यूट्यूब हाजेर ताजेर मेळटा. पूण कितें आसता गांवांनी एक एकदां असो पावस बिवस पडलो वारें बिरें आयलें की लायटीचो तांकां प्रॉब्लेम जाता. सो चार्जींग बिर्जींग तो जायना आनी ते भुरग्यांक मागीर आतां आमच्या अध्यक्षान सांगलां तशें की एक शब्द जो चुकता भुरगे किंवा मोबायल ताजो चार्ज नासता. म्हणून हे सगळो प्रॉब्लेम सुटावो करपा लागून आमी एक बसून सगळे मंडळान आनी आमचो अध्यक्ष कुणालान मंडळ अध्यक्षान आमी एक ठरयलें की आमी एक आरतीचो बूक आरत्यांचो करचो. हो एक प्रकाशीत करून सगळ्या कुंकळी मतदारसंघान ज्या आमचो वाठार आसा थंय प्रत्येक घरान पावोवचो. सो ताजी सुरवात आयच्यान म्हणजे आमच्या अध्यक्षान प्रकाशन हें करतकीर आज सांजच्यान आमी हें पुस्तक वाटपाची सुरवात करतले. आनी तुमच्या सगळ्यांक इन एडवान्स म्हणजे पयलींच चवथीची परबीं